Hello and welcome to Goa News Now, friends. Well, friends, आज माझो एक स्पेशल रिक्वेस्ट असा की वो मुद्दम वो video end पर्यंत पोहोचे because it is really an eye-opener video. This video will definitely spill out many things which either we know or we are trying to be ignorant. काल एक व्हडलो इन्सिडेंट जाल्लो आणि वो एक इन्सिडेंट नाही फ्रेंड्स. काल जो झाला ते एक मर्डर झाला. लोबो तेजेच फ्रेंड एलेक्सान मारला फक्त सोऱ्या खातीर. गोइंग बियॉन्ड दॅट आमकां जे माहिती मेळ्ळेलें आसा की पीपल डायड ड्यू टू अल्कोहॉल ओनली इन कोर्तालेम. माय फ्रेंड्स, कोर्तालेम नॉट कॉन्स्टिट्युएंसी, कोर्तालेम विलेज. दिस फिगर रियली स्पीक्स लाऊड. आणि वो जो अल्कोहोलिझम हो जो सोरो पिवन जो जाल्लेलो आसा हेजो इफेक्ट ते भुरग्याक न्ही पण तेजे फॅमिलीकय जाता. आणि वो जो अल्कोहोलिक भुरगो असता तो कितलो भयानक कितलो प्रॉब्लेमॅटिक असता हे सांगचे पयलीं हांवें एक डॉक्टर श्रद्धा पाटील, व्हेरी वेल नोन डॉक्टर फ्रॉम कोर्तालीम विलेज, तेंचे कडेन उलयले कित्याक शी ट्रीट्स ऑल काइंड ऑफ सच पेशंट्स. Just before I start my whole interview, watch this video. What she said when I asked her about yesterday's murder case. It was very heartbreaking actually to hear about a news like this, wherein a friend kills another friend just for the sake of one liquor bottle. So this shows how much this disease has percolated down into our society, especially in the youngsters, because both the boys were in the age group of early 30s. And as a grassroots level worker in this village for last 30 years, I am practicing here as a doctor. I have seen so many of these cases wherein the youngsters are into alcoholism, and this affects the entire family along with their own health. So we see these cases at two levels, wherein the patient comes as an alcoholic, wherein he suffers with liver cirrhosis or alcohol withdrawal symptoms or pancreatitis, and along with him the family suffers, mostly the woman, the mother or the wife and the children. So I deal more with that aspect, and also I end up treating the patients too. And along with this incidents, I would like to bring to your notice that in the recent this last 1 week we've had almost 3 deaths related to alcohol in our village, all involving youngsters. So 2 deaths were with alcohol related diseases, that is pancreatitis and liver cirrhosis. And let me tell you, pancreatitis will, the patient will suffer with pancreatitis when once he consumes liquor for say more than 10 years. So when the person who's died is in his 30s, early 30s, you can imagine when he has started consuming the liquor. Other person was suffering from liver cirrhosis, again a youngster, so that takes even say 15 years. So with this I would like to bring to your notice the way this disease has really gone down, and it's become I would say more like a cancer now. It's like a cancer that is affecting our society. So it's really sad, and we as a society need to take notice of this and get something done for these people. Yes, earlier I have attended few meetings of Alcohol Anonymous, who are really doing yeoman service in this field. And I feel such meetings are the need of the hour, because only treating the alcoholic is not important, just not treating his physical disease, but what we require to take care is the counseling part. And that can happen more through discussions, wherein they come across more such people who have given up on alcoholism. So these are motivating stories which they will come across. They will try to discuss their own issues in such meetings, because these are very open meetings, and here there is nobody who is judgmental. That's what I have noticed in these meetings. Lot of discussions happen. So an alcoholic who is given up on alcoholism will be able to inspire the other person, and maybe we can start a small movement wherein it will help these people in coming out of this alcoholism, and in turn the entire family will be saved from the repercussions that they go through. Words are loud and clear. Madam wants to say very valid point. It's not the alcoholism, it's a disease. आणि ह्याच बाबतीन उलोवपाक आयज माझे वांगडा आसा वेलसांवचे रुकुजीन डिसूजा बाब. कित्या खातीर हांवें हांकां चूज केला ह्याच व्हिडिओन तुमकां कळटलें. बट मोर ओवर हो व्हिडिओ काडपाचो प्रयत्न जो आसलो
just to create little awareness, my friends, because जे डॉक्टर श्रद्धा पाटीलान सांगला, you must have heard how people, not only they themselves but their family is suffering. So Rukuzdin Bab, welcome, thank you very much. आज invitation accept केले. रुकुzdin बाब, आम्ही हेजे पयलीं तुमकां खूब कडेन पळयला, जावं ते प्रोटेस्ट सायड, जावं ते आनी कितें उजवाडान हाडपाक. आयज एक दुसरोच मुद्दो आसा आनी इट इज व्हेरी वेल कनेक्टेड टू यू, बिकॉज आय एम शुअर दॅट एक ग्रुप आसा अल्कोहोलिक्स एनॉनमस, ते तुमी तितून व्हॉलंटियर म्हणून काम करता, लोकांक अवेअरनेस स्प्रेड करता. कितलो गरजेचो कालचो इन्सिडेंट आनी हे जे हांव उलयता तेजे कितले गरजेचे? हांव कडजांतान देवर कर म्हण तुका तुवें म्हाका म्हजी मुलाखत घेवपाक म्हाका विंचून काडला. हांव एक सादो मनीस आनी ही कालची तरी बातमी हांवें पळयली जेन्ना मिडियाचेर तुजे वदांचो पळयले, पुलिसेनूय मिडियाचेर दाखयलें की ही मर्डर जी जाल्या काल ती सोऱ्या लागून. म्हाका खूब दुखलें, कित्याक आज सोऱ्या प्रॉब्लेम्स लोकांक गम नाय. कित्याक सगळो लोक सोर पिना, थोडो लोक पिता, थोडो लोक सोशल पिता, थोडो हार्ड पिता आनी थोडे क्रॉनीक अल्कोहोलीक पिताय. आतां सांगपा म्हणलें जाल्यार आतां तुका तुजो हांव व्हिडियो पळयतालो, डॉक्टरीन तुका सांगिलां की इट इज अ डिजीज. आतां हें एक दुयेंस, हें सोऱ्या म्हणटाय तें एक दुयेंस. कित्याक हें दुयेंस म्हाकाय लागलोलें. सो ह्या दुयेंसाक हांवूय सांपडलो. आज 36 इयर्स जालीं. यू वर सफरिंग फ्रॉम दिस डिजीज? येस. आनी हांव म्हाका एक 10-15 वर्सां हेच भाशेन आज डॉक्टरीन तुका सांगिलां ते भाशेन भुरगें आसतनाच म्हाका 25 इयर्स जाता म्हळ्यार हें दुयेंस म्हजे भितर सरलें. पूण हें दुयेंस पूण म्हाका कळोना. म्हाका दिसतालें एक मजा, आमी पॉलिटिकान भोंवताले, हेजे बाराबर पिताले, तेज बाराबर पिताले, तेज बाराबर हांव एक दुयेंसा सांपडलो आनी तें दुयेंस म्हणजे एक अल्कोहोलिजम. आनी हें दुयेंस जेन्ना म्हगे फॅमिली म्हाका जायते दोतोरां बुगले वताली, कितें कोताली, डॉक्टर इतलें सांगताले सोर पिनाका. आतां सोर पिनासतना तरी रावपा जायना, कित्याक सकाळ कडकड येता, सगळी भिरांत येता आनी कितें येता. आनी म्हगे फ्रेंड आहाय ते कितें म्हणटाय, अरे सकाळ एक उतार मारपा जाय. सो आमी उतार मारताले. आनी उतारो म्हणजे तो फोर्स ड्रिंक. सो फोर्स ड्रिंक मारलो म्हणटरी कितें जाता, हे दुयेंसा सांपडले त्या मनशाक की ताका पोतून एक कारेज मेळटा. जशें आमी पेन किलर घेताय आमची बॉडी पेन बंद जावपाक, ते भाशेन हो तर एक उतारो, एक फोर्स ड्रिंक डज द डॅमेज म्हणटाय ती, तो तर मारलो सो तुका मातशें कम्फर्ट मेळटा. आनी हे भाशेन म्हाका जायते डॉक्टर मेळ्ळे, बरे डॉक्टर मेळ्ळे आनी तेणी म्हाका सांगिल्लें तूं वायट मनीस न्हू, पिसो मनीस न्हू, तुका एक दुयेंस जाला. आनी हांव म्हणटालो दोतोर हांव तुमचे बोगले येता हें दुयेंस म्हगे क्युअर करपाक. आनी ते म्हणटाले एक दुयेंस क्युअर जायना बट इट शूड बी अरेस्टेड. आतां कितें कोन्न अरेस्ट करपाचें ते म्हणटाले तूं यू हॅव टू स्टॉप दॅट ड्रिंक. तुका चलना, दुसऱ्यान चलता. आतां डायबेटीक आहा, डायबेटीक कितें जाता, साखर त्या मनशाक दिनाय, तेजे कुशीन काटाय तो मात ती मागत जाल्यार आनी सांबाळटाय पेशंटाक आपल्याच्या. येता तूं साखर खायनाक रे, तूं कितें खायनाक रे. पूण म्हाका कितें जाता, म्हाका सोरो खूंय मेळटा, कोणूय दिता. सो हांव म्हगे बॉडी वायट म्हूण हांव चिंतना. अशें जातकच हांव ह्या दोतोरां बरोबर बयलो, दोतोरान म्हाका दाखयलें आनी म्हाका एक ही अल्कोहोलीक एनॉनमस संस्था मेळ्ळी, दॅट इज फेलोशीप. दॅट इज ती संस्था आखे वर्ल्ड आहा. आनी हे संस्थेंत हांव भितर सरतकच हांवें चोयलें हितून कसले टायपा मनीस आहाय. सकल झाडू मारपी ते टॉप लेवलाचे, पायलट, फिल्म एक्टर, दुसरे जायते टायपाचे शिंकलोले, फ्रॉम टॉप टिल बॉटम. फ्रॉम टॉप टिल बॉटम. पूण हितून कितें आहा, इट इज इक्वल. सगळे एक थिंगा ते हांव तेंगे हितून बसत त्या दोना ग्रुपान, तो व्हडलो शिंकलोलो तेक सेपरेट तशें कांय ना. ऑल आर इक्वल. तो झाडू मारता तोवूय इक्वल, तूं बस तेजे बोगले. आनी हे भाशेन न्हू हांव अल्कोहोलीक एनॉनमसा भितर सरतकच म्हाका कळ्ळें की हें एक दुयेंस आनी ते दुयेंसा मेडिसीन ना. डॉक्टर तुका एडमीट कोताय, आतां तुका ते डॉक्टरीन सांगिल्ले ते भाशेन तुका ट्रिटमेंट दिताय. आनी वेर डू आय गो फ्रॉम हियर, थिंग हॉस्पिटलांतसून हांव चोयतालो वेर डू आय गो फ्रॉम हियर. आतां हॉस्पिटलांतून भायर सरलो, पोतून बाराचेर वयतलो वो ह्या ग्रुपान वयतलो. सो हांव ह्या ग्रुपान गेलो
आज हांव 36 सोबर आहा आनी हीच मॅसेज हांव आज दुसऱ्याक दिवपाक सोदतां. आज थिंगा तें कितें जालां तेजेर तुमच्या माध्यमांतल्यान पुलिसे माध्यमांतल्यान तर कळोन येयलां तें सोऱ्या लागून जालां. दे आर नॉट ए बॅड मॅन, दे आर नॉट ए मॅड मॅन, बट दे आर सीक. बिकॉज ऑफ दॅट सिकनेस तेणें तेजें मारलां. आतां सोसायटी तें अंडरस्टँड जायना. सोसायटी वो लॉ ते एक्सेप्ट कोना. पूण आमचे सोसायटी आज काम कितें असले मुझ सारके वो दुसरे आज सफरींग जाताय तांकां एक मॅसेज पावोवपाची. ही ओन्ली द अल्कोहोलिक एनॉनमस मॅसेज पावपाक शकना. देर आर सोसायटी काम कितें सोसायटीन जायते डिफरंट टायप मनीस आसताय. जावं पंचायत आसता जावं धर्मीक लोक गुरू आसताय. तांकां बाबा एक शेजाऱ्याक कोटा की दुसरो शेजारी पिता. आतां दुसऱ्या शेजाऱ्यान ताका सांगपाक जाय अरे बाबा तें चय रे तूं पिनाका ती अल्कोहोलिक एनॉनमस आहा मरे. तेगे सोयऱ्यां सांगपाक जाय. तो मनीस वचना. चल तेका व्हराय रे थिंगा तेका साल्वा करुया. तेगे फॅमिली सांगपाक जाय. दुसऱ्या पंचायता सांगपाक जाय. जावं इगोर्ज मात आहा ते धर्मीक मनशां सांगपाक जाय चय बाबा तो सफरींग जावन बस जाता. हें तरी हिंगा कोणूय तरी पावलोलो आनी ह्या भुरग्यांक सेव केल्ले आज हें जावपाक पावना. हितू सोसायटी रिस्पॉन्सिबल आहा. कित्याक सोसायटीन पळयलें तांकां ते थिंग रावताय. हांव म्हाका खबर मेळटा ते भाशेन जायतो लोक सांगता ते सदां थिंग पिताले थिंग न्हिदताले. काल हांवूय खूब लोकांकडे उलयतालो. पूण कोणें पॉलिटिकल लिडर्सांनी सांगलें की आमी पळयताले आमी पुलिसाक सांगलें तांकां थंय बसपाक दिवं नाका. बट वॉट यू सेड इज अ व्हेरी वेल पॉयंट. सर हे जे तुम्ही अल्कोहोलिक्स एनॉनमस म्हणटा हे ग्रुप करता कितें? कित्याक इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर पीपल फॉर वॉचिंग द व्हिडिओ. तेंच्याय शेजारीक अशे लोक भोंवता आसतले सोरो पितना एंड दे मस्ट बी सफरींग फ्रॉम द सेम डिजीज. हे करता कितें? हे अल्कोहोलिक एनॉनमस ग्रुप कितें करता हे जे कोण सफरींग अल्कोहोलिक जाताय ते ग्रुपां वयताय आनी थिंगा जे दुसरे सोबर आहाय ते शेअर कोताय. आतां हांवें सांगलां ते भाशेन हांव कितलो सफर जाला हांव ते दुसऱ्याक सांगता. दुसरो आयकोता आनी तो म्हणटा येस हांव दोतोरांगेक गेलां हांव टेंपलांनी गेलां हांव जायती मेडिसीन केले बट मोकोडे सोर सोडून जालें. बट तुमी कितें कोन्न सोडला दील टेक द एक्सपिरियन्स. ते म्हणटा तुमी तरी हे भाशेन सोडला जाल्यार हांवूय तुमचे बरोबर रावतलो. आय वॉन्ट टू बी ए गूड मॅन. तुमचे भाशेन तुमकां कितें मेळ्ळां तें म्हाकाय मेळटलें. देर इज अ फेथ. थिंगा धर्म तशें कांय ना. तितू हिंदू मुस्लीम सगळे जाती येतात आनी थिंगा प्रेयर ना. खंयच्या देवा प्रेयर करतले काय आमी वी आर ट्रस्टिंग ओन्ली ऑन द हायर पावर. हायर पावर आमी सांगता सी वी आर अल्कोहोलिक and we came to meet together and sharing the difficulties experience so that dusra मनशाचे काळजान भरचे आणि you know this is the counseling kind of a thing. ये जे आज प्राइवेटली रन ऑर्गनायझेशन करता की गव्हर्नमेंट फंडेड आसा? नो this is वर्ल्ड वाइड फेलोशिप. 1935 अमेरिका देशान ती स्टार्ट जाली. केली कोणे एकलो डॉक्टर बॉब एंड एक बिजनेसमॅन बिल डब्ल्यू. हे दोगोय तांकां हे प्रॉब्लेम आसले आनी हे प्रॉब्लेम तांकां कळ्ळें की कांयच हेका मेडिसीन ना आनी ते दोगोय एकमेकाक अशें उलयताले. एक दिसा ते सदां सकाळीं पिताले पूण त्या दिसा तेणी 3 वरां काडली जस्ट टू टॉकिंग इच अदर विदाउट ड्रिंकिंग. आनी तेणी म्हणलें येस आमी आतां 3 वरां जालीं आमी पिल नाय सो आनी मातशें वगत रावले जाल्यार आनी पिश नाय. आनी हेजेर तेमी तेमचे स्टडी केली आनी तेणी म्हणलें की दोग जाण एकलो अल्कोहोलिक दुसऱ्या अल्कोहोलिकाक उलयता आनी देर इज अ क्युअर इन दीस. आनी ती संस्था स्थापन केली. सक्सेसफुल जाले आखे वर्ल्ड. आता गोंयान कितले लोक अशे तुमकां माहिती आहा तुमचेकडे की आमी कितें चोय आतां हितू कोणाचें नांव बरोवन दवरना. देर इज नो रजिस्टर. देर इज अ एनोमनिटी. आय कॅन ब्रेक माय एनोमनिटी. मुज्यान हांवें सांगिलां की म्हाका तें दुयेंस लागलो मुज्यान तुका लागल म्हणून जायना. वो थिंगा कोण लोक येता तेजे मुज्यान नांव सांगपाक जायना. वो थिंगा डिफरंट टायपा लोक येता. शिंकलो येता व्हडले येताय आनी कोण येताय. सो आमी थिंगा इक्वल हें कोताय इक्वल. आनी हितू केसले कोणाचोय फंड्स 1 रुपी ना. आतां तुमी म्हणलें केशी चलता. आतां सपोज आमी थिंगा च्या पिताय आमी थिंगा किटी पास कोताय चायेचे कोणाको कितें जाता तो घालता अनाउन्स कोताय की कोण न्यू कमर येयला ऑब्जर्वर येयला तिन कांय घानाका.
दिस इज सेल्फ सपोर्टिंग. सो कोणाको जाता तो घाल, तो आमी घालताय. पण जे जाग्यार तुम्ही बसता स्पेस ते जाग्यार आता कावन्सिलिंगाक बसता तो तरी तेका तरी पयशे पडटा. पळय आतां कितें जाता, आमचे पयशे आमी तुमकां सांगला आमकां फंड्स ना, बँक अकाउंट ना, कांय ना. आमी जे सोशल लोक आहा तेंकोडे मागताय. जावं आतां आमचे इगॉर्ज आहाय, आमी इगॉर्जा पाद्रींको मागता आमकां एक रूम वन्स हॉल ना बेश्टे एक रूम वन्स ए वीक आमी थिंगा मिटींग करता. कित्याक आमी तेंच्या लायटीचे बील वी कॅन पे, वी कॅनॉट पे द रेंट. दुसरें आमी इस्कुलान वयताय, इस्कुलान तांकां सांगता आमकां एक क्लासरूम वन्स ए वीक आनी तो एक वरां एक ते देड आनी आमी तुमच्या लायटीचे पयशे फारीक करता. सो हे भाशेन आमचें ऑर्गनायझेशन चलता. हो प्रॉब्लेम कंटिन्यू आसतलो जे पर्यंत आमकां दिसना की एक गव्हर्मेंटाचो एक रोल आसपाक जाय, एक कॉन्सन्ट्रेशन आसपाक जाय. गोंयचे भुरगे आय हर्ड दीस पीपल जे मेले दे आर फ्रॉम अ व्हेरी गुड फॅमिली. जो मारलो तोय ओके आसलो एक टायम, तेजोय फॅमिली करूंक शकताले. तशे खुबशे भुरगे आसा. प्रत्येक वाड्यार एक भुरगो अशें मेळटलो, एक ग्रुप मेळटलो की सेम सिकनेसाक जाता. सो आतां तुवें म्हणला ते भाशेन आतां आमी खुंयच्या सोऱ्याचेर एगेन्स्ट न्हू, आमी बारांचेर एगेन्स्ट न्हू. सी बारा म्हाका आपयन व्हरनाय, हांव वयतां बारां. सोरो म्हजो कोण तोंडां घालना, हांव म्हाका जाय म्हूण पिता. आमी हालीं सांगताय जो एक दुयेंसा सांपडला ताका आमी एकू मॅसेज दिताय की बाबा तूं सोऱ्याक वचना, तूं सोरो पिनाका. सोरो पिल जाल्यार तूं ह्यो डिजीज ज्यो दोतोरान तुका सांगले त्यो तुका जातले. आनी आमी तेजे पयल्याचोय भायर सरले आनी देर इज नो क्युअर. खंयचोय डॉक्टर सांगना तुका ही टॅबलेट घेयल्यार तुज्यान सोरो बंद करूंक जाता. आमी डॉक्टर न्हू, बट वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन सांगता की देर इज नो मेडिसीन. आनी आमचें न्हू जायते लिटरेचर आहा. सो लिटरेचर तो वाचिल्लें सो कळटा की सोऱ्या लागून कितें जालां. आनी आय हॅव टू बी केअरफूल म्हाका मुगे जिवितांत. कित्याक हांवें म्हणलां ते भाशेन आय गॉट ए डिजीज. हांव खुंयच्या वगत तर एक मारलें सो मुगे डिजीज ती पोतून चाडवतली. बिकॉज आय एम सोबर टुडे बट दॅट डिजीज इज इन माय बॉडी. इट रिमेन्स टील द लास्ट. कित्याक हें आमकां डॉक्टरान सांगलां. आनी आज म्हाका जायते कडेन वयता थिंगा जायते बरे मनीस मेळटाय, जावं डॉक्टर्स, प्रिस्ट, सोशल वर्कर, मागीर जायते. म्हजो तेंच्या कडेन एकू हंबल रिक्वेस्ट, कित्याक ही फॅमिली जी अल्कोहोलिजम जालोली फॅमिली जी सफर जाता तशी कोण जायना. कित्याक तांकां कोण चोयना. आतां हांवें पळयलां हांव जायते जाणांक हिंगा कारवार व्हरून घालता रिहॅबान. कित्याक कारवार व्हरून घालता, हिंगा जे रिहॅब आहाय दे आर गव्हर्मेंट रिहॅब सेंटर सेंट्रलाचे आनी दे आर चार्जींग 25,000 30,000. सो म्हजे मनीस आहा न्हू तेंच्या कडेन जायना हे पेमेंट करपाक. आतां कारवार कितें जाता ते 14 घेताय बट 12,000 ते गोंयकारांक लेस करताय. सो हांव जायते जाणां व्हरून थिंग घालता म्हणजे टू रिकवर. सो हे भाशेन तर आमी सरकाराक देखून मागताय आमकां एक तर रिहॅब सेंटर घायलें फॉर डिटॉक्सेशन. गोंयान आसा? गोंयान ना, पूण गोंयान कितें आहा एक डिटॉक्स सेंटर हिंगा आहा मारगांव वयर मोंती हिल थिंगा त्या डॉक्टरान घायलो आहा. पूण थिंगा ते पावना. दुसरें आनी कडेन हिंग खूंय ना. सो आमकां तर आतां JMCन देखून JMC डॉक्टर न्हू हांव उपकारी तेंचो. ते एकले अल्कोहोलिकाचे दुयेंस काडपाक न्हू खूब त्रास जाता. कित्याक डिटॉक्स जाता न्हू तेन्ना आमी बॉब मारताय, तेन्ना बेडशीट पिजताय, मागीर त्रास जाताय. हे त्रास कोण काडटा? आमचो घोचकाण. डॉक्टर्स, नर्सीस आनी ती लोक काम करताय ते. वी आर ग्रेटफूल. आमी तांकां मान बागयताय हे आमचे जे ते त्रास काडटाय ते तांकां. आनी त्या वेळार न्हू आमकां तरी असली तरी हॉस्पिटल तर दिली एक थोडेच. आनी हितून कितें जाता इवन लेडीज आर फेसिंग द सेम प्रॉब्लेम. There are ladies also facing disease. There are. But कितें जाता हिंगा लेडीजान तर एक सेपरेट डिटॉक्स केलें ओन्ली फॉर लेडीज. जायते बरें पडटा. सोदपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक वाड्यान एक 100 तरी नंबर मेळूंक शकता. शकता सर. आतां चड जाला आनी इट इज अ हाय टायम बिकॉज हो डिजीज वाडत आसा.
आणि वो रिहॅब सेंटरची जे रुकुजीन बाबान सांगला म्हाका दिसता हेची अत्यंत गरज आसा बिकॉज आवर युथ कालचे केसीन तो युथ कितलो इन्स्ट्रुमेंटल आसलो तेजो बापूय तुम्ही वळखता. आता हांव तुका सांगपाक म्हणलें जाल्यार सर तेजो बापूय म्हाका पयलो खबर ना तो मिस्टर लोबोचो लेनर्ड लोबोचो चलो म्हण. जेन्ना हांव डिटेल्सान गेलो न्हू म्हाका खूब दुखलें. तेजो बापूय एक व्हडलो सोशल वर्कर आनी वास्को गांवांत एक्टिविस्ट आसलो आनी इतलो हुशार. आमी बसोन उलयताले. म्हजो बरो फ्रेंड तो. म्हाका खूब दुखलें तेजो चेडो हे भाशेन जालो म्हणून तेका. देखून हांव सांगता सोरो तुका खूंय पावयतलो सोरो तुका कितें कोतलो तूं नको. मोजे पितलो पूण एंड आतां डॉक्टरीन सांगिल्ले ते भाशेन 5-10 वर्सां भितर तूं कितें जातलें तूं कोणा मातलो तूं कोण मातलो तूं नको. दॅट्स वाय हांव इतलें रिक्वेस्ट करता आमच्या तुमच्या गोवन्साक एक तुमचे मेसेज. सो हांव म्हजो एकूच हालतिकायेन हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या लोकांक सोसायटीक जे कोण आहाय तेंकां की ही एक मेसेज हे सफरींग अल्कोहोलिकाक पावोये आनी दाखोवये तेंकां की बाबा तूं वायट मनीस न्हू तूं पिसो मनीस न्हू. तुका एक दुयेंस जाला तें सोऱ्या दुयेंस जशें जाता डायबेटीक कॅन्सर किडनीज असलीं दुयेंसां जाता ते भाशेन तुका एक जाला तें सोऱ्या दुयेंस आनी हे सोऱ्या दुयेंसान तूं भायर सरपाक ह्यो जायत्यो फेलोशीप आहाय. सो हे फेलोशिपान तर तूं गेलो आनी दुसरी ही व्हडली फेलोशीप जो आहा ती अल्कोहोलीक एनोनिमस. हे अल्कोहोलीक एनोनिमसान तर तूं गेलो तुका कांय फारी करपा नाका तूं एक पयसो मोडपा नाका तुजें नांव नाका तुजें आय कार्ड नाका तुजें रेशन कार्ड नाका तुजें कांयच नाका. तूं फ्रीली ओपनली यो आनी बस थिंगा. पूण त्या मनशाक बसोवपाक तुमचो आदार जायो सोसायटीचो आदार जायो घरच्यांचो आदार जायो सोशल वर्करांचो आदार जायो आनी बरे देखणारांचो आदार जायो. तूं तेजो एक लायफ सांबाळटो जाल्यार हीच मेसेज हांव तुमकां दिवपाक सोदिता. आनी तुमी तरी आज एक मनशाक तर सांबाळ्ळो तो तूं 40 लोकांक पीस दिता. कित्याक एक सफरींग अल्कोहोलीक 40 ते 60 लोक सफर जाता हुस्केता तेका लागून भिता तेका लागून तो कितें जाल काय म्हूण चिंतिता. सो हीच मेसेज हांव तुमकां सोसायटी दिवपाक सोदता. आनी हें काल कितें जालां तेजेर खूब आज देखून म्हाका दुखोता. कित्याक आमी जाताय जाल्यार कोणूय तरी आमकां एक मेळ्ळो अल्कोहोलीक कोणें आमकां मेसेज दिली आमी वयताय पर्सनली आमी तेका वताय हाडटाय पूण आमी तेका कडेन 1 रुपी घेयना. सो हीच मेसेज दीन हांव सोजमतां आतां मुखा वयलें फुडलें काम हे हेजेरसून आमच्या कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन डबल जातलें आनी तेजेर चोवून ते मुखार वयतले. हीच आश बाळगून हांव तुमकां मिडिया काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. तुमी हो म्हजो धाकलोसो मुलाकात घेतलो म्हणून. Sir, it is very hard. I'm very much blunt to say this. It is very hard for anybody to say or to accept that I am suffering from this disease. To me, eyes on the camera, you have accepted. Yes. And you have also said the ways to come out. लोग आजकल एक intuition कितीतरी म्हणतात का that they are into some different world. त्यांका दिसता की no, they are not sick. They are all fine. Other person talking must be sick. म्हणून या व्हॉट इज आवर शेअरिंग सर. आतां हिंगा तुका तर एक इंजिनियर येयलो तो सांगतलो आय हॅव कन्स्ट्रक्टेड दीस बिल्डींग. सो आमचें तशें ना. आमचें कितें बोर्डसां कितें आहा त्या बोर्डसान तुगे क्वॉलिफिकेशन आहा तें तुगे क्वॉलिफिकेशन वॉट यू आर. that is very important. दॅट इज आमी सांगतले की आमकां सोऱ्यान कितें केलां आमकां लागून आमचे फॅमिली कितें जाल्या तें आमी सांगतले. आमी दुसऱ्याचें सांगोचना आनी हेजे भायर सोऱ्या भायर आमी आनी कितलें सांगोचना हांव कोण म्हाका कितें आहा हांव कितें कोता ह्यो खबरो सांगोचना आनी दुसऱ्याच्यो खबरो आमी थिंगा उलोवचना. सो आनी कोण जर लोक सफर करता हेंचो मेसेज आसा तेंच्यांनी डायरेक्टली जॉइन करचे और कम फॉर सच काइंड ऑफ दिस मीटिंग जे लोक मेळटा आनी डिस्कस करता आणि सोसायटी भितर जे लोक सरान एक सजेशन दिला की people or society should come unite, identify and try to help those kind of people. They are not bad. They are suffering from a disease like the way this building is suffering from a disease on top. Old झालेले आसा आणि the moment it is new roof घातले की तो बरो दिसतलो. पेंटिंग सकयल बरें आहा वयर कसो झालेलो परिस्थिती तशेंच ती डिझीजाची परिस्थिती आसा. दिसपाक बरें दिसता पण भितरल्यान जळटा मनीस
It is also said by the doctor also today. So thank you very much Rukuzin Bap for accepting my invitation. आणि वो जो टॉपिक खरेंच माझे काळजाचो आसलो कित्याक I also knew Leonard Lobo. I worked with him as he was an activist, very good activist. तेजो चेडोचो जल्म अशें जालें being a वास्कोकार म्हाकाय दुखलें आनी म्हाका अशें दिसलें की doing a story is not enough. Coming out of more and more such stories for public awareness is also very important. म्हणून आयज तुमचे फुड्यान एक स्पेशल बारीकसो एपिसोड only for you all people to identify those suffering from this disease which is becoming chronic across Goa. Thank you very much viewers for watching the video till now. Keep watching Goa News Now.